Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Morjim 2015त मगोच्या श्रीमती मांद्रेकाराक जैत मेळिल्लें. हे फावट तिचो घोव श्रीधर मांद्रेकार थंय पडलो. कितलो तेंपूच श्रीधर मांद्रेकाराचो मोरजे प्रभाव, मात हे फावट अपक्ष सतीश शेटगांवकारान थंय जैत जोडलें. शिवोले बीजेपीची सनिशा तोरस्कार हे फावटूय बीजेपीच्या तिकेटीर जिखली. कोलवाळे बीजेपीच्या गोविंद कुबलाक हरावन अपक्ष कविता किरण कांदोळकार जिखली. हळदोण्यात 2015त गोकुळदास हळणकार बीजेपीच्या तिकेटीर जिखिल्लो. हे फावट थंय बायलांक सीट. रुबी गोकुळदास हळणकार थंय काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर पडली. जैत बीजेपीच्या मनीषा नायकाक. शिरसय दीक्षा दिलीप कानोळकार 2015त बीजेपीच्या तिकेटीर जिखिल्ली. हे फावटी तिणें पक्षा खातीर जैत जोडलें. रोहन खंवटेच्या परवरेंत मोठो बदल. सुकूरच्या सिटाचेर वैशाली सातार्डेकार आपले सीट राखूंक शकली ना. थंय बीजेपीच्या कार्तिक कुडणेकाराक जैत मेळ्ळें. रेईश मागूश बीजेपीचो रुपेश नायक 2015त जिखिल्लो. हे फावटूय ताणें जैत जोडलें. 2015त सांताक्रूज सावन्ना मारियो आरावजो अपक्ष जिखिल्ली. हे फावट बीजेपीचे तिकेटीर रावली, मात थंय काँग्रेसीच्या शायनी ऑलोइराक जैत मेळ्ळें. चिमला मगोच्या हातांतल्यान गेले. थंय 2015त संदीप वेर्णेकार जिखिल्लो. 2020त बीजेपीच्या गिरीश उसकयकाराक जैत मेळ्ळें. खोर्ले जनिता मडकयकार अपक्ष जिखिल्ली. थंय हे फावट सिद्धेश श्रीपाद नायक बीजेपीच्या तिकेटीचेर जिखलो. सेंट लॉरेन्सात धाकू मडकयकार अपक्ष राविल्लो. हे फावट बीजेपीच्या तिकेटीर जिखलो. मया शंकर चोडणकार बीजेपीच्या तिकेटीचेर परत एक फावट जिखलो. 2015त म्हणा सरस्वती सगुण वाडकार अपक्ष जिखिल्ली. हे फावट सगुण वाडकार बीजेपीच्या तिकेटीचेर थंय जिखलो. 2015त बोरये बीजेपीच्या दीपक तिरू नायक गांवकारान सीट जिखिल्ले. हे फावटी ताणें जैत जोडले. दवर्ले बीजेपीच्या उल्हास तळवणेकाराक हे फावटूय जैत मेळ्ळें. सावड्ड्या बीजेपीच्या सुवर्णा सुबोध तेंडुलकारान आपलो गड राखपाक यश मेळयलें. धारबांदोड्या 2015त सुधा गोविंद गांवकार बीजेपीच्या तिकेटीचेर जिखिल्ली. हे फावट गोविंद कुस्ता गांवकार बीजेपीच्या तिकेटीचेर जिखलो. बारशा 2015त अपक्ष खुशाली वेळीपाक जैत मेळिल्लें. हे फावट बीजेपीच्या तिकेटीचेर खुशाली वेळीपाक जैत. खोला अपक्ष शाणू वेळीप 2015त जिखिल्लो. हे फावट बीजेपीच्या तिकेटीचेर शाणू वेळीप जैतिवंत.